तुम्ही उचारची उतरां अर्थपूर्ण संदेत 23 जून 2023 भावार्थाची उचारणी हांव मनशा बनपी म्हूण घोशण करतां हांव दुसऱ्यांक प्रोत्साहन दिवंक अवकाश सोदतां आनी जें कितें तांचे थंय बरें आसा तें भायर काण तांकां तांचें सपन संपूर्ण करूंक कुमक करतां हांव भावार्थाची आनी सैताची उतरां उलयतां तांकां दृढ कर खात्री दिवन तीं मोलादीक म्हूण आपयतां हांवें तांचे थंय आसले म्हत्वाचें बी भायर आपयतां आनी देवान रचिल्ल्यांक उंचायेक पावंक कुमक करतां क्रिस्त थंय हांव सुस्वाजीत आसा पोरणे विबाडले जागे बांदूंक आनी सपार संततीची बुनयाद उंचायेक हाडूंक हांव मोडलेले दुरुस्ती करतलो जावन आसा जंयसर क्रिस्ताच्या जणवायांत वस्ती करतात हें म्हजें घोशण जावन आसा दैवीक भलायकीचीं घोशणां हांव दिनवासीन सदांच आनंदीत आनी उल्लासीत जावन आसा कित्याक देवाचो आनंद भायर येता जे संवसारांत आसले सर संगती वयर जैत दिता ह्या आनंदान हांव सर्वस्वांच्या बांयचें जिवीत भलायकी आनी अनियमीत संपत्ती भायर काडटां आमेन हांव जे तुज्या नांवान कितें उलयतां तें म्हज्या लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसां हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव ग्रेस्त जावन आसा हांव सक्तेवंत हांव मागलो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगासो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांवें कितें पळयचें तें उलयतां कितें पळयतां तें न्ही हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या ताळतांबाडा वरवीं अभिप्रत जालां हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे भयरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो म्हजीं पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक पेसां वाचोवन घेतल्यांत हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यान मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींतची येतात म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आजना दिता आनी म्हजें मौन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन वक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक संध्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हंदून वचूंक आज्ञा दितां म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायू क्रमांतले वाऱ्यां भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळ दवरूंक आनी सोक्ते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनी पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एक रक्तकणान जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत आनी घट आनी थीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्यां बरी आनी देवाच्या सवये बरी म्हज्या केंसाची क्रांती घटमूट आसात हांव म्हज्या केंसांक साग्यार रावंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा थंय ग्रंथ्याक वडावळ उलयतां म्हजे दांत निंजेचीं हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचें सदन सगळें एकामेका एकवटान आसात आनी तांचे हर एक कार्य जगते कार्यरुपा करतात म्हजी जिरवणीची वेवस्था हांवें सगळें खाण सगळें खाण जिरोवन घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याच उत्पत्तीक नियमीत जावन भायर घालता हांव सगळे तरांच्यो वायट संवयो सरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तें खावचें तंत्रज्ञान मद्यम आळसाय खोबऱ्यो न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा देवान रचिल्लें हर एक म्हजें जिवीत भलायकी जावन आसा तशें जाल्ल्यान खाणान धुळेन आनी मनजातीन आमची जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना
देवान सगळ्या पृथ्वीचेर रसभरसलों म्हाका अधिकार दिल्या। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विकण उत्पादन आनी पजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेची जावन आसा। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचें जीवकण उत्पादन करता आनी करपाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अवेवस्था अपंगताय ना करता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीस सकत आनी रसायनीक प्रतिक्रिया समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर जैवीक संतीक क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा। शालोम।